देव बरें करून आतां आमची कुर्साची वाट आमी कोत्तले. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. सुरवातेची उतरां. सायबा, तुका कुर्सार मारलो तेन्ना संवसाराचे एक भाशेन कालोख पडलो आनी देव मंदिराचो पड्डो दोशी जालो. ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आमच्या संवसाराचेर कालोख पडला आनी आमची काळजां दोशी जाल्यात. काळजाची दूख धरून भोगतीपणान हे कुर्साचे वाटेन वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. पयलें स्थान. जेजूचेर मोन्नाचें फॉर्मोण मारतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. धर्मीक आनी पॉलिटिकल फुडाऱ्यांनी आमच्या इनोसेंट जेजूचेर फॉर्मोण मारलें. कोरोना व्हायरस हें गंभीर दुयेंस वुहान म्हणटात त्या चायनाच्या गांवांत सुरू जावन मनशाकुलाचेर एके भाशेन फॉर्मोण मारलें. संवसाराच्या पदवी आनी दुडू आसलेल्या फुडाऱ्यांनी इनोसंट मनशाचें चिंतूंक ना. गरज ती पावलां तांणी मारूंक ना. जेजूचेर फॉर्मोण मारलें तेन्ना जेजू भियेलोलो आनी आकांतलो. सायबा, आमी भियेल्याव. आमचेरूय भिरांत आनी कांपेरो सुटला. आमची काकूत कोर, आमकां पाव. मागणें. मोगला जेजू, ह्या मोन्नाचेर फॉर्मोनाक लागून लाखांनी लोक मरोन गेलो. हें दुयेंस पयस कोर आनी आमकां साल्वार कोर. काकलूट आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. दुसरें स्थान. जेजूच्या खांदार कुरीस घालतात. पोरनीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्रा कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. सायबा, ह्या तुज्या सोबीत जोगांत तुवें आमकां भेदभाव नासतना रोचलीं. पूण आमी मनशांनी पदवेच्या आनी दुडवांचे आशेक लागून पदवी आसलेल्या आनी पदवी नासलेल्या मनशां मोदें अंतर केल्या. जायते फावटी पदवी आसलेले मनीस संवसारी राजवटकी चलोवंक आपल्याक निवडून हाडलेल्या लोकांचें चिंतिनात. लोकांचे कश्ट, दूख, सेक्युरिटी आनी बरेपण तांच्या मनांत येना. आपल्या गर्वाक लागून आनी आपले पदवेचो फायदो काडून साद्या लोकांच्या खांदार कुरीस घालतात. असले मतलोबी फुडारी देव भिरांत नासलेल्या फुडाऱ्यांक लागून आयज कोरोना व्हायरसाचो कुरीस आमच्या कांदार पडला. मागणें. मोगला जेजू, संवसाराच्या फुडाऱ्यांनी भोव करून आमच्या क्रिस्ती धर्माच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोचे पासत वावर करूंक, तांचे कोश्टी जिवीत सोंपें करूंक, तांचे मन उजवाडाय आनी तांकां जानवायेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर.
तिसरें स्थान जेजू पयले पावट दोनीर पडटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. जेजू मनशा कुलाचेर नदर मारीत जाल्यार मनीस जायते पावटी पातकाक लागून सोकला पडला. आदां एवेन तुज्या उतराक कान दिवंक ना. देखून आमचे भुंयचेर शिराप पडलो. जिवीत कोश्टी जालें. तरी आसतना तुवें आमकां सांडूंक नाय. पूण आमी मनीस अनउपकारी. दुसऱ्यांनी आमकां बरें केल्लें आमच्या मनांत उरोना. वायट केल्लें मोरोसोर उगडास येता. देवा म्हज्या देवा, तूं कितलो बरो आनी तूं आमचें सवें कितलो दयाल. तरी आसतना मनीस तुजीं बरीं कर्तुबां विसरलो आनी पातकांत पडलो. व्हडलें हांव आयलें आनी मनशाचें निसणटन जालें. तरी तुवें आमची काकलूत करून नोवा उदेशीं आमकां दुसरो सोयोग दिलो. दावीद राजा सांगता ते भाशेन आमी पातकांतूच जल्माक आयल्या. आमची पातकां जावं ती गर्व, दुडवाची आशा, पोजडेपण, पृथ्वेचें निसणटण आदी. तुका उलो करता आमी परतून पडल्यांत आमची काकूत कोर. मागणें मोगाला जेजू आमच्या गौरवाक, पदवेक आनी आशेक लागून आमी परतून परतून पातकांत पडटा. आमच्यो चुकी वळखून आनी मानून घेवंक आमकां खालतिकाय दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. चवथें स्थान जेजू आपले आवयक भेटता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. मोगाला जेजू, जेन्ना तुजी नदर तुजे आवयचेर पडली आनी तुमची भेट जाली, केदी व्हडली कुशालकाय तुज्या जिवाक भोगली ना गाय. ह्या तुज्या कश्टांच्या वेळार तुजी आवय तुज्या सांगाता आसा. कोरोना व्हायरस जावन हजारांनी लोक मेलो. तांच्या निमाण्या वेळार, दुखी वेळार, एकसुरपणाच्या वेळार तांकां कोण ना जालो. फामील सुद्दां पयस उरली. सगल्यांच्या मरणाक फकत पाद्री आनी दोगा वो तेगा जाणां निमाणो आदेवस करूंक. मागणें सायबा, असलें मरण, असलो शेवट आमचो जायत म्हूण कालसान भिरांत आयल्या. तुजेर आमचो भरवंसो सायबा, ही भिरांत पयस कर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. तोरी हांवें तुका ओकमान केलो. भोगोस म्हाका जाय गो.
पांचवें स्थान सिरेंचो सिमांव जेजू कुरीस व्हरूंक आदार दिता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. मोगाला जेजू, तुज्या कुडींत शोकती नासली तेन्ना सिरेंचो सिमांव फुडें सरलो तुका आदार दिवंक. तुजे चुचुरे ताका दिसले. आयज काल हजारांनी वोयज आनी नर्सी पिडेस्तांचे चुचुरे करून आपले कुटुंब सांडून आनी आपलो जीव रिस्कार घालून कोरोना व्हायरस ह्या दुयेंसाक सांपडलेल्या भावा भयणींक आदार दितात, तांची सेवा करतात. मागणे, मोगाला जेजू ह्या दोतोरांक आनी नर्सींक राख आनी सांबाळ. तांच्या कुटुंबाक गोठाय आनी बोल दी आनी आमी जाता ते भाशेन पिडेवंतांक आदार दिवंक आमकां कृपा दी. काकलूत आमची कोर सुमया. काकूत आमची कोर. सवें स्थान वेरोनिका जेजूचे मुखामोल पुसता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. जेजू, तुजे मुखामोल रोगतान बुडलेलें. तुज्या दोळ्यांनी भिरांत आनी कुडींत कांपेरो सुटलोलो. पूण जेन्ना वेरोनिकान तुजें मुखामोल पुसलें तुका गोठाय मेळ्ळी. वेरोनिकान रिस्क घेवन त्या लोकां मदें तुका मोग दाखयलो. ह्या आकाताच्या वेळार मोरतेल्यांची सेवा करून सुमार 60 यादनीक मोरून गेल्यात, भोव करून इतालिया देशांत. मागणे, मोगाला जेजू आपलो जीव रिस्कार घालून जायते यादनीक आनी माद्री पिडेस्तांची सेवा करतात आनी मेलेल्यांक मातेक लायतात. मेलेल्या पाद्रींक तांची पातकां बोगसून सोर्गीचें रायज तांकां फावो कर आनी जी सेवा चाकरेक गूल जाल्यान तांकां राख आनी सांबाळ. काकलूत आमची कोर सुमया. काकूत आमची कोर. सातवें स्थान जेजू दुसरे फावट दोनीर पडटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. सुमार 18 वरां तुवें दूख सोंसलें जेजू. मोन्नाचें फोर्मोण मारलें. तुका बरो पेटलो. माथ्यार कांट्याचो मुकूट घातलो. कितलें तुजें रोगोत व्हांवलें. आतां बिलकूल तुका शोकती ना. दुसरे फावटी तूं दोनीर पडटा. कितें तुका बोगलें ना जायत. मोगाला जेजू, कोरोना व्हायरस दुयेंसाची खबर आयकोना फुडें आमी दिमयेर पडल्यांत. आमच्या कुटुंबाचे वांगडी परदेसांत आसात.
तांकां कसले त्रास जातात ते आमकां समजना. पोटाक लागून परदेसांत पावले आनी आमच्या कुटुंबाचे वांटे जाले. मागणे मोगालाचे येसू आमी दिमेर आसां. सगळीं आमची गोर सोडून सगळीं आमची मिंजात सोडून हात जोडून तुजे लागीं मागता. परदेसांत आसलेल्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक राख आनी सांबाळ. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. तुझ्या सासणीक मोगान म्हाका तुवें गोंयताय. तोरी हांवें तुका मोग केलोय देवा. बोगोस म्हाका सायबा. 8वें स्थान. जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. कुर्साची वाट चलतना मोगाला जेजू थोड्यो ओस्तोऱ्यो तुका भेटल्यो. तुजें चुचुरें करूंक लागल्यो. पूण तुवें तांकां शिडकायली आनी बूद दिली. कोरोना व्हायरस ह्या दुयेंसाक सांपडलेल्या लोकांक आमी चुरचुरतांव. पूण ती आमकां बूद दिता ती आमी कानार घेयनात. सरकार आनी दोतोर आमकां लोकांक जायत्यो वस्तू सांगतात. आमचो आनी देशाचो जीव सांबाळूंक. पूण आमी मॉडर्न जावन कानार घेयनात. मागणे मोगालाचे येसू आमच्या गिन्यानाक उजवाड दी आनी दोतोर कितें सांगता ते कानार घेवंक आमचे कान उगड. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकूत आमची कोर. काकलूत सारप देवा. काकलूत करून दाखय. भोगोन वाड्या देवा. दुनिया पुसून उडय. 9वें स्थान. जेजू तिसरे फावट दोनीर पडटा. पोरणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. सायबा, तिसरे फावटी तूं दोनीर पडलोय. ही कुर्साची वाट तुका करची पडली. तो बारादीक कुरीस तुज्या कांदार तुका घेवचो पडलो. 3 फावटी तूं दोनीर शेवटलोय. मोगाला जेजू, जेन्ना आमी सोकला पडटा तेन्ना जिवीत आमकां लिसांव शिकयता. पूण आमी मनशां गोरवान आनी पोदवेन भरलेलीं मनशां. ह्या फुडें जायतीं दुयेंसां येवन गेलीं. लाखांनी लोक मरोन गेलो. गेर्राचीं व्हडलीं हातयारां बांदूंक आमचे कडेन पयशे आसात. व्हडलीं व्हडलीं स्वर्गाक तेंकता तसलीं बिल्डिंगां बांदूंक आमकोडे पयशे आसात. चोंद्रिमांत वचूंक आमकोडे घोडटा. पूण गरिबांक आनी पिडेस्तां खातीर दुडू मोडूंक आमकोडे पयशे नात. मेलेल्यांचो उगडास करूंक समाधी आनी पुतले बांदूंक आमकोडे पयशे आसात. पूण तानेल्ले आनी भुकेल्ले आसात तांकां तांची तान आनी भूक मारूंक दुडू नात. बोगोस सायबा. मागणे
ह्या संवसारांत जियेतना एकामेकाक पावूंक आनी गोडशेचें तें काम पयलें करूंक आमकां स्फूर्ती दी. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. पदकाची गोद धुवून म्हाका न्हिदोल तूं कोर. रेबांत लोकांत म्हाका निर्मळ करून दवर. दावें स्थान जेजूक विंगलो करतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सडयलो म्हूण सगलो संवसार. वय सायबा, हें कोरोना व्हायरस जावचे आदीं हो संवसार गोरवान भरलेलो. हो संवसार आपले पोदवेर आनी दुडवांचेर नाचतालो. तुजो जागो सायबा ह्या संवसारांत पोदवेक आनी दुडवांक दिला. कोरोना दुयेंस येवन सगलें तोडून उडयलें. तुका विंगलो केल्लो ते भाशेन आमकां ह्या दुयेंसान एके भाशेन विंगलीं केलीं. खूंय आसा आतां आमचें दुडू, आमचें गोर्ब, आमची पोदवी, आमची मिजास. मागणें, मोगला जेजू काल्तिकायेन जियोंक आमकां शिकय. हो संवसार हें जिवीत जावन आसा तुजें दान आमकां. कोर आमचें कालीज तुज्या काळजा सारकें. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. मोसो गुन्यांव करोच आयज वळखून घेता. सदांच म्हजें पातोक म्हजे मुखार ठेवता. 11वें स्थान जेजूक कुर्सार किलायतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सडयलो म्हूण सगलो संवसार. वय सायबा, कालवा दोंगरार तांणी तुका कुर्सार किलायलो. केदो व्हडलो धोको तुज्या आवयक आनी शिसांक लागोंक ना जायत. कसलें भिरांकूल मरण तांणी त्या फुडाऱ्यांनी तुका फावो केलें तुजो गुन्यांव नासतना. वय सायबा, आमचोय गुन्यांव नासतना ह्या संवसाराचे पोदवेदार वडील आमचे राजकारभार चलयतले. पोदवेक आनी दुडवांक लागून आमकां साद्या मनशांक कुर्सार किलायतात आनी मारतात. आमचे चुरचुरे ते करिनात. मागणें, मोगला जेजू आमचे राजकारभाऱ्यांक तुज्या हातांत घालता. पिलाता भाशेन तुवें तांकां पदवी दिल्या. ही पदवी तांणी जबाबदारेन पालूंक तांच्या गिन्यानाक उजवाड दी. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. तुजेर चुकला सायबा, तुका चूक मान केला. तुजे नोदरेन जे वायट हांवें सायबा केला. 12वें स्थान जेजू कुर्सार मोरता. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सडयलो म्हूण सगलो संवसार. वय सायबा, आमच्या पातकां पासत तूं मेलोय. कसलें मरण तुका फावो जालें. एक किरमिदोर कसो तुका तांणी मारलो. तूं आमचो रोचणार जावन
आमी तुका कुर्सार मारलो. तुज्या मोरणा उदेशी आमी आमच्या पातकांक पाट करूंक आंकवार मारये भाशेन तुज्या उतराक कान दिवंक आमचो कुरीस उबारून तुजो पाटलाव करूंक आमकां शिकय. मागणे मोगाला जेजू, तुवें आमचो इतलो मोग केलो की आमचो जागो त्या कुर्सार तुवें घेतलोय. जायत घोडे आमची पातकां वाडल्यान देखून हें कोरोना दुयेंस आमकां लागलां. पातक सोडून रुदोन करूंक तूं आमकां कृपा दी. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. जोटी कोताय देना निदीन फॉर्मोन मारताय मुंचो बिदाराचेर चिनाव कोसो कोरींग. 13वें स्थान. जेजूक कुर्सावेलो देंवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपांत घालतात. पोरणीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. तुजी कूड तुज्या आवयच्या गोपांत पडली तेन्ना तुजे आवयचें काळीज पिंजलें आसतलें. केदी व्हडली दूख भोगली ना जायत ह्या तुज्या आवयक. तुजी मेलेली कूड उंटयेन दवरून तुजे आवयक सगलो तुजो उगडास आयलो जातलो. आज बोडव्या गाब्रिएलाची उतरां, त्यो बासावण्यो, गोरवांच्या गोट्यांत तुजो जोल्म, इजिप्टांत सारलेले दीस, सगल्या तुज्या भुरग्यापणांतलो उगडास, कुर्साची वाट, ताचे फाटल्यान चलतना रोडोन रोडोन दुकां सुकलीं. आतां आनीक दुकां उरूंक ना. मोगाला जेजू, कोरोना वायरस ही पिडा जावन हजारांनी लोक एकसुरो मेलो. फामील ना, सोयरी ना, इश्टामित्रां नात, कोण ना जालीं. मोन्नाचें पुरसांव ना, मीस ना. 2 गोड उतरां उलयतलो आनी 2 फुलां घालतलो म्हळ्यार कोण ना जालो. तांच्या फोंडार इल्लीशी माती घालूंक घरचीं कोण ना जालीं. केदें व्हडलें दूख तांच्या कुटुंबाक. मागणे मोगाला जेजू, मेल्ल्यांचे फामिलीक तुज्या गोपान दवर. तूं जाव तांचो आदार आनी आलाशिरो. तूं जाव ताची बुजवण ह्या आकांताच्या वेळार. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. म्हाका सायबा पोळे पातकांचो म्हाकायला मोजे मांच्या कुसव्याक पातकांत सोंबोला. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निकी पितात. पोरणीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. वोय सायबा, तुका फोंडांत निकी पिल्या उपरांत सगलें संपादलें. तुजी दूख, तुजें एकसूरपण आनी तुजी भिरांत काबार. वोय सायबा, आमी रावतां केन्ना काय हें दुयेंस पयस वयतलें वो काबार जातलें आशेन आमी आसां. ही भिरांत पयस करूंक सगलो आमचो विस्वास आनी भावार्थ तुजेरूच आसा सायबा. मागणे मोगाला जेजू, आमची काकलूट कोर.
आमकां बोगोस आनी हे कोरोना दुयेंस पयस कर. आमेन. काकलूत आमची कोर सुमिया. काकलूत आमची कोर. काळजांचो तूं आसल्यार तुका मानता सायबा देखून काळजांत म्हज्या जानवारी गोंय देवा. शेवटाचे मागणे. मोगाला जेजू, हे कुर्साचे वाटेंत आमी कोरोना व्हायरस हे दुयेंसाचेर नियाल केला. आमच्या गौरवाक, आमचे पदवेक, आमचे दुडवांचे आशेक लागून ही पिडा आमकां फावो जाल्या अशें आमकां दिसता. आमी चुकल्या, बोगोस आमकां. पातक पयस करूंक, तुका मानता तसलें जिवीत जियोंक आमकां कुरपेन भर. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पाक इंतेसांव पासत. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां आतांनी पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे पेन बलोले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा. ओसरा मोदें तूं सोदो आनी सोद्यो तुजो आपूण जेजू. भाग्यन बरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.